देवाचे उतर या नियाल मळंद सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. सर्वेस्पराची वाट नीट करात असो अरण्यांत एक ताळो बोब मारता. हो ताळो हांव. जुआन बाप्तीस जाणो आसलो की ताचें काम लोकांक जेजूशी पावोवपाक म्हणून. हो हेतू आमचोय जावंक जाय आनी आमचें जिवीत बरे भाशेन जियोंक जाय आनी आमच्या बऱ्या जिविताच्या गोवायके उद्देशी दुसऱ्यांनी आमच्या सोम्या जेजूताय पावूंक जाय. जुआन बाप्तीस जाणो आसलो की बावतीज्म फकत एक तयारी. ताणें उदकांत बाप्तीज दिलो जेजून आमकां एक एकल्याक पवित्र आत्म्यान बावतीज्म दिता. पवित्र आत्मो आमचे भितर तिकान करता, आमच्या भितर जियेता, तो आमकां मार्गदर्शन दिता. आमी पवित्र आत्म्याच्या बळिश्ट करण्या पासत आमची काळजां तयार दवरुया. मागुया, मोगाळ बापा, तुजे उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचे उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर. पवित्र राव, खुशाल राव.